गोंयान मेडिकल पोस्ट ग्रॅज्युएट कोर्सा खातीर वेगळी प्रवेश परिक्षा घेवची वा नाजाल्यार मेरीट लिस्ट करचें अशी मागणी दोतोरांनी केल्या. हेर राज्यांनी अशी वेगळी परिक्षा जाता, मात गोंयान अजूनय एंट्रन्स टेस्ट जायना आनी परिक्षेन मेळिल्ल्या मार्कांच्या आधाराचेर पोस्ट ग्रॅज्युएट कोर्साक प्रवेश दितात अशें दोतोर म्हणटात. मार्काच्या आधाराचेर निवड जाल्ल्यान तातूंत राजकीय हस्तक्षेपाक खूब वाव उरता असो दावो दोतोरांनी मडगांवां मिडिया कडेन उलयतना केलो. Till now in our state, that is Goa, we are having all the post graduation seats on the basis of the aggregate marks which we are getting in the first to final year BDS. All of India, they have their own entrance, state entrance exam, so we just want an entrance test for Goa which is based on a fair scale. There is nothing, no empowerment from anybody else. Merit list can be influenced. So we just are requesting that education Mr. Parikar, that he should know and please help us that we want a state entrance exam for getting into PG courses. Because already a case is going on in the Supreme Court regarding NEET, and this issue has been going on since 3 years, and it is very fair for an entrance exam to be conducted and the admissions to be based on the entrance exam. सांगे केपे पत्रकार संघ, गोंय खेळा प्राधिकरण आनी सावड्डे जिमखाना मेळून 5वी गोंय पावण्यावेली 2020 क्रिकेट सर्त घडोवन हाडटा. 9 फेब्रुवारी कुडचडेच्या SAG ग्राउंडार ही सर्त जातली. तातूंत 32 पंगड वांटेकार जातले. गांवांतल्या खेळगड्यांक उर्बा दिवपाच्या हेतान SAG आनी पत्रकार संघ ही सर्त घेतात. सांगे केपे पत्रकार संघ स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा सावड्डे जिमखाना आनी आजस संयुक्त उद्यमान आयोजित केल्लो 5वो अखिल गोवा सिजन बॉल वायट सिजन बॉल 2020 क्रिकेट स्पर्धा हेतून ते 9 फेब्रुवारी साकून कुडचडेच्या सांग मैदानाचेर सुरू जातली. हातूंत भितर आमी पयलीं बक्षीस जें आसा तें 40,000 रुपया, दुसरें आसा तें 20,000 रुपया, त्याच बरोबर वैयक्तीक अशीं बक्षिसां. ह्या स्पर्धेक जे ड्रेस लागतलो कलर ड्रेस तो आमी आयोजक दितले. हो टुर्नामेंट करपाचो मेन हेतू म्हळ्यार जे सांगे केपे बाजारांत जे इंटेरियर भुरगे आसा तेणी ह्या टुर्नामेंटाक जे GPL प्लेयर तशेंच बरे बरे प्लेयर आसा तेंकां पळोवन मोटिवेशन घेवन तेंचे कडच्यान बरी आयडिया घेवन एक मुखार सरून एक स्टेट लेवल एक बरे प्लेयर जावचे अशी एक आमची इच्छा आसा. ह्या टुर्नामेंटाक आमकां भरपूर निधी जाय पडटा, पूण मायनींग बंद आशिल्ल्या कारणान हो टुर्नामेंट जातलो की ना जातलो अशें लोकां मदीं एक हें आशिल्लें, पूण सगळें सुरळीतपणान हो टुर्नामेंट ह्या वर्सा जातलो. कला आनी संस्कृती मंत्री दयानंद मांद्रेकार मेडिकलांत ॲडमिट आसा. प्रेसांव अकस्मात वाडून जिवाक बरें दिसना जाल्ल्यान आयतारा सकाळीं ताका उपचारा खातीर ॲडमिट केलो. मेडिकलांतले दोतोर सांगता ते प्रमाण आयतारा सांजे ताका डिस्चार्ज दिवपाचे आशिल्ले, पूण सादुरकाय म्हणून एक रात दवरून सोमारा डिस्चार्ज दिवपाचें थारला. आनी इतल्यान हें खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. You're watching Prudent.